Psalm 115 आणि ओळी 1 कितें सांगता ऐका. Psalm 115 and verse 1. चीत दिया, देवाच्या उतरांक चीत दिया. आमकां न्हय सरस्परा, आमकां न्हय बगार तुझ्या नावाक फावो कर महिमा. ह्या घडयेतून हे चिंता तुझे ते म्हणजे आमचे ते याचे. आमकां न्हय सरस्परा, आमकां न्हय. तुझ्या नावाक फावो कर, तुझ्या नावाक फावो कर महिमा. ताज्या नावाक जायचे महिमा. न्ही एक ते बरी करणी केली तुका जायचे, म्हाका जायचे, आमकां जायचे महिमा. साबार फुडें आमी चिंता हें हांवें केलें, हांवें दिलें, म्हाका तुवें थँक्स म्हणूं नाय. पयलें ताका आमी महिमा दिवया, तो तुका आनी म्हाका आमकां महिमा दितलो. उतरांनी न्ही, आशिर्वादांनी, देण्यानी, मात्र बेसांवांनी. कित्याक जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचता वचवर 1:17 जेम्स चॅप्टर 1 and verse 17 कितें म्हणटा. हरी एक उत्तम दान, हरी एक दान, हरी एक उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण देणे, आणि हरी एक संपूर्ण देणे सर्गींत हांव येता. कोणातावन येता. हांव तुमच्या लागीं वांडटा ही जानवाय कोणातावन येता. आमी गायन करता तो ताळो कोणातावन येता. हांवें तुमकां कोणाकी कितें कोमक दिली कोणातावन येता. हांवें कितें कामां केलीं ती कामां करूंक जानवाय जावं दी या उर्बा जावं दी उमेद जावं दी या ती वाट जावं दी कोणातावन येता. देखून आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकुया एफेसकारांत तावन हांवें तें कित्याक कितें वाचप काडलें. आवसवर 1:3-14 वयर कितें बरयलां. एफेशियन्स चॅप्टर 1 and verse 3 to 14. क्रिस्त थंय आमकां लाभलेली आत्मीक देणी. ताजे मुखांत वडोली बाबा विजयान उल्लेख केलो. बापान पुता मारी पात तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या ती देणी, आत्मीक देणी. देखून ह्या 3 दिसांनी म्हाका काम मेळ्ळें, म्हाका नवें घर मेळ्ळें, म्हाका जागो मेळ्ळो, म्हाका कापाड मेळ्ळें, म्हाका कालें पॅन्ट मेळ्ळें म्हूण ताका अर्गां दिनाकात. आत्मीक देण्या खातीर अर्गां दिया. कितें संवसारांत आसलेल्या लोकांक फावो जावना तुका आनी म्हाका आमकां फावो जाला त्या खातीर ताका अर्गां दिया. देखून ही आत्मीक देणी तुका आनी म्हाका आमकां कोणातान मेळ्ळ्यात. जावं परत तुका साडी कोणें तुज्या साडवान दिल्या या तुज्या मिवण्यान दिल्या मिवणेन दिल्या. पूण आत्मीक देणी पवित्र आत्म्याचें देणे, जनवायेचें देणे, मोगाचें देणे, कृपेचें देणे, शांती समाधानाचें देणे, उल्हासाचें देणे, संतोषाचें देणे, मायपासाचें देणे, दायमाय काकुलतीचें देणे. संवसार दिवंक शकता सांगा. संवसार दिवंक शकता. उर्बा उमेद संवसार दिवंक शकता. बेजार करनाका. हांव जायतें पळयता हांगा शिकल्लीं ते आसा तांचे ते उर्बा येना, तांचे ते उमेद येना, तांचे ते हांसो येनात. ही सादी बळी आहात पळय हांव तूं बरें काम कर न्हू कुलीचें काम कर न्हू ती धांवन धांवन येतात. तांच्या तोंडार एक परजळ कितें, तांच्या तोंडार हांसो कितें. देखून तुजी संवसारी जानवाय तुका कितले मस्क मस्क करता, पुस्क पुस्क करतात तुकाच बेसारीचे. हांव पळयता भाव म्हयने हांगाता न्हू कोण पळय शिकोन आसात, कोण शिकलेलीं आसात ते अशा हांकां संवसारांत जानवाय सोडून तांच्या तोंडार हांसो येना, परजळ येना. पूण खंयची जानवाय तुजें तोंड परजळ येता. खंयची जानवाय. एक्लेसियास्टस चॅप्टर 8 verse 1 ऐका. एक्लेसियास्टस म्हळ्यार हांगा उपदेशक आवस्वर 8 वळी 1 ऐका. उपदेशक आनी वळ 8 आवस्वर 8 आनी वळी 1. बुदवंत मनशा परी कोण आसा. वाच मुखार. वस्तूचो अर्थ सांगूंक कोणाक कळीत आसा. जानवाय मुखामळ परजळीत करता. खंयची जानवाय मुखामळ परजळीत करता. संवसारी जानवाय न्ही. संवसारी जानवाय आमकां मूर्ख करता.